Khandepar Road has become a hotspot for accidents due to pothole-ridden surface. Concerned villagers are urging authorities to hotmix the road to improve safety and reduce risk for commuters. हांगा 7-8 म्हयने पयलीं PWDन हांगा एक लायन व्हेल्ली उदकाची आनी थंय व्हडली चरी मारलेली. हांवें सुद्दां हाजे पयलीं ती चरी पुरयल्ली माती घालून आनी खूब खेपो आवाज उठयलो पूण जात्रा सुद्दां आमची जाली पूण कोणें ताजेर कांयच केलें ना. पूण आमचो पंचायतीन इनिशिएटीव घेवन आमचो सरपंच जो आहा अभिजीत गावडे आनी इनिशिएटीव घेवन आज हांगा कॉन्क्रीट घाल्लें आसा आनी ही चरी पुरयल्ली आसा. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा पंचायतीक आनी ताका. त्याच बरोबर खूब लोक हांगा इतले दीस आतां उलयताले 7 म्हयने जाले ते गोश्टीक आतां येवन हांगा बॉम्ब मारताले अशें कितें रे येदी व्हडली चरी मारल्या कोण आवय बापूय ना कमरां मोडली म्हणून आमची 2 व्हिलरवाल्यांची. म्हणून ताणें बाबड्यान आतां ही खरीच चरी पुरयल्ली आसा. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा परत एकदां. तशेंच विठोबा देवळा कडेन आतां 12-13 दीस जाले खडी मांडून दवरल्या फक्त खडी आनी कोण ताका डांबोरी घालना आनी कोण ताका पळयना. PWDक हांव म्हणटा ताबडतोब इनिशिएटीव घेवन ही खडयेर इल्लो डांबोर घालचो आनी लोकांची जी कमरां पळय मोडटा ती मात तरी कमी जातली अशें म्हाका दिसता.